आता खबरो विस्तारान तुयेच्या बांदून दवरिल्ल्या हॉस्पिटलाचे फाटल्या 9 वर्सात कितें जालेंच ना। आमकां अर्दुगटे हॉस्पिटल नाका, फूल फ्लॅश हॉस्पिटल जाय आनी ही मागणी फुडें व्हरपाचो एक भाग म्हणून फाल्यां ब्रेस्तारा सांजे तुये ITI ते तुये हॉस्पिटला मेरेन मशाल मिरवणूक काडटले। गोंयकारांनी तेंको दिवचो, तुये हॉस्पिटल कृती समितीन आवाहन केलां। तुये हॉस्पिटल कृती समितीच्या साखळी उपोषणाचो चौथो दीस। ह्याच दरम्यान परवरे विधानसभा अधिवेशन चल्लां। अधिवेशनात जाप मेळ्ळ्या, पूण पेडणेकार धादोशी नात। खुद्द मुख्यमंत्री सिरियस ना अशें तांकां दिसता। घाई बोवाळात पेडणेकारांक हें हॉस्पिटल सुरू जाल्लें नाका। दुसरें, सरकारान सद्याक सरकारी आस्थापनांचे वा इमारतींचें खाजगीकरण करपाचो सबाटो लायला। तेतून ह्या हॉस्पिटलाचें खाजगीकरण करतले असो वास आंदोलकांक लागला। तुयेचें हॉस्पिटल एक कोणाक तरी विकतीत ह्या भंयान पेडणेकारांनी आंदोलन चालूच दवरलां। आंदोलनाचो आवाठ दिसामाशी वाडतच चल्ला। आता गांवांत मशाल मिरवणूक काडपाचो आंदोलकांनी निश्चय केला। आज चौथो दीस परत एकदा म्हणटा, चौथो दीस सतत ह्या आंदोलनांतल्यान आमी सरकारच्या नदरेक हाडून दिवंक सोदता की हे हॉस्पिटल कितले गरजेचें आसा। ह्या हॉस्पिटलाची गरज ही सगळ्या पेडणे तालुक्याक आसा। आज पेडणे तालुक्यान आरोग्या कडेन खूब दुर्लक्ष जाल्लें आसा आनी हे सरकारान प्रपोज केलेलें हॉस्पिटल, आमी नवें काय मागना, जे प्रपोज केलेलें हॉस्पिटल 100 बेडाचें, वेगवेगळी तातूंत सुखसोयी सगळ्यो ज्यो गरजेच्यो सोयी त्यो सगळ्यो तातूंत आसता, त्यो दाखयल्ल्यो आसात। त्याच प्रमाणे हॉस्पिटल सुरू जावचें। आज सरकार जी गडबड करून हे 30 तारखेक सुरू करूंक सोदता। आमकां खबर आसा हालींच एक 10 दीस 8-10 दिसां मागीर 3 निविदा भायर सरल्यात, त्यो कंप्लीट जावपाक जवळ जवळ 3-4 म्हयन्याचो तरी टायम वतलो। ती सगळी मेडिकल इक्विपमेंट्स प्रोक्यूर करपाक किंवा ऑक्सिजन आनी इतर पायपलायन्स ओडपाक, स्टेरिलायझेशन युनिट आनी बाकीचे जे सगळे ज्यो गोश्टी आसा त्यो जाग्यार पडपाक सहज 2-3 म्हयन्याचो काळ वतलो। आनी ते जाल्या उपरांत रिक्रुटमेंट आसा, स्टाफ जे वेगवेगळे स्टाफ लागतले, पॅरामेडिकल फोर्स लागतली, डॉक्टर्स आसतले, ताचे उपरांत MTS आसतले, ड्रायव्हर्स आसतले, क्लॅरिकल स्टाफ आसतलो, इतर स्टाफ आसतलो, नर्सिंग बिसिंग सगळे। सो सगळो जो स्टाफ रिक्रुटमेंट करपाचो प्रोसेस आसतलो आनी हे सगळे सुसज्ज हॉस्पिटल सुरू जावचें ही अशी आमची मागणी आसा। जस्ट फॉर द सेक ऑफ उद्घाटन करून ते तशें उद्घाटन ताचे हेचे पयलीं 2दा जाल्लें आसा। एकदा गेल्या 2017 ताचें उद्घाटन जाल्लें आनी एक डायलिसीस युनिट ते सुरू जाल्लें। आज पर्यंत तितलेंच आसा। ताचे कडेन 17 उपरांत आज आमी 26 आसा, जवळ जवळ 9 वर्सां तातूंत कांयच जालें ना। सो अशें आमकां नाका। आमकां हॉस्पिटल जर जालें जे प्लॅन केल्लें आसा, जे सगळ्यो भितर फॅसिलिटी ज्यो अवेलेबल जावपाक जाय त्यो जाल्या उपरांतूच फूल फ्लॅज हॉस्पिटलची बिल्डींग सुरू जावची। आतां काल हो विशय असेंब्ली भितर आयलो, थंय जे एटिट्यूड आशिल्ले CMचे धरा किंवा हेल्थ मिनिस्टर धरा किंवा आमच्या स्थानीक आमदाराचे, हे सगळे कॅज्युअल एटिट्यूड आशिल्लो। 0 आवराक हो कॅज्युअल प्रश्न उपस्थित करप, अरे जातलें रे तें, तूं कितें उलयता, जातलें। 30 तारखे पर्यंत इतले सगळे फॅसिलिटी जावं शकता काय? हो सर्वसामान्य लोक, ल्हान भुरगो जातलो, हे जावचें ना। हे 15 दिसां भितर हे सगळे फॅसिलिटी उबे करून हे हॉस्पिटल सुरू करप कशें शक्य ना। सो ह्यो टिकेट पेडणेकर फॉर ग्रांटेड अशें दिसता, वो आश्वासन दिलें म्हणजे बुरले आमी। अशें जावचें ना। ह्या फावटी आमी निर्धार केला, कशेंच आमी फाटीं सरचे ना। हे फूल फ्लॅज हॉस्पिटल जाल्ल्याची एक ठोस लिखीत आश्वासन आमकां मेळपा जाय किंवा आमी रावपाक तयार आसा 3 म्हयने 4 म्हयने, पण फूल फ्लॅज हॉस्पिटल सुरू जावची ही आमची सगळ्यांची मागणी आसा। आतां फाल्यां जे आव्हान केलां की फाल्यां शेवटचो दिवस आमचो ह्या चेन हंगर स्ट्रायकाचो आनी ताचे उपरांत फॉलोड बाय आमचे टॉर्च मार्च, म्हणजे एक रॅली काडटले आमी, मशाल मिरवणूक जाका म्हणटा ते 5 ITI कडेन आमी सगळे जाण मोठ्या संख्येन जमतले। थंयसून एक बरी रॅली लोकांची येतली, तातूंत पूर्ण पेडणे तालुक्यांतले लोक सहभागी जातले, इतर संस्था ज्यो आमकां सहकार्य करतात, बाकीचे गोंय भरसून आयिल्ले एक्टिविस्ट आसतले, हे सगळ्यांच्या सहकार्यान ही रॅली सक्सेसफूल करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। आनी तातूंतल्यान शेवटी हांगा एक जाहीर सभा करून ताचो अंत जातलो। ताचे उपरांत फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन जे आमी प्लॅन करतले, तातूंतल्यान फुडलो मार्ग आमी फुडें वतले। फाल्यां सांजे 5:30 वरांचेर तुयेची ITI ते तुये हॉस्पिटला मजगती मशाल यात्रा काडून जेंकां हो विशय कळोंक ना तेंचे मेरेन पावोवपाचो यत्न करतले। जे लोक वा संघटना तुयेच्या ह्या आंदोलनाक तेंको दितात तेंच्यांनी फाल्यां येतना आपापल्या वाठारांचो उल्लेख करपी तक्ते येतना हाडचे असो उलो कृती समितीन मारला। की त्यांच्यानी घरातल्या देवांक तरी मागचे। फाल्याची मशाल मिरवणूक व्हा, तेतूनही व्हड संख्येन लोकांनी येवचे अशें म्हटलां। आणि आम्ही म्हटलां की सध्या येतात लोक,
तेतून सगळ्यांनी आपापल्या गावाचो एक पोस्टर घेऊन येवचो आणि पोस्टर बरोवचो खंयचो गाव आणि खंयचो तालुका. भायल्यानूय लोक येतले तांकांय सांगला. तांकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट आसा, तुम्ही जेन्ना फाल्यां येतले तेन्ना कळोनी सरकाराक की अख्ख्या गोंयांतले लोक ह्या इव्हेंटांनी आता सहभागी जातात. आमी तशे वयतात, करमळे वयतात, आमी त्यांच्या युनिटी मॉला खातीर वयतात, तेन्ना ते कळपाक बरें सगळे लोक एकामेकांना सगळे आयज पयलीं म्हणटाले ते जात्यान आहात मरे हे सुपान आसात. आयज सगळेच जात्यान पडलेले अख्खे गोंय भरडले वयता. कित्याक तर हे राजकारणी आसा ते फक्त आपले पोट भरपाचे चिंततात. तांकां दिसता फाल्यां आनी येवचे ना. आयजूच ह्योच टर्म आसा, ह्याच टर्मान अख्खे गोंय इकून खावपाचें चल्लां. काल अशी बातमी येयल्या की पणजे जो बस स्टँड आसा तो सुद्धा खंयच्या एका कंपनीक दिवन बस स्टँड तो सारक्या जाग्यार ना म्हणून दुसऱ्या सायडीक व्हरपाची हायवेचेर अशी तयारी चल्ल्या. हे आयकूंक येयला. म्हणजे हो सरकार आता कितें करीत ते सांगूं येना. जर फाटल्या 70 वर्सांक खंयच्या सरकारांनी कितें केलां ते सुद्धा आता हांकां सांगपाक भंय. कित्याक हे कळली गजाल हे करून उडयतात. तशेंच सेम आसात आमच्या ह्या बाबतीन जे आमचे हॉस्पिटल आसा हे सांगपाची इतल्या जे हॉस्पिटल बांदला खंयच्या तरी एका सीएमान त्यांच्यात ते प्रायव्हेट पीपीपी तत्वाचेर पब्लीक प्रायव्हेट पार्टिसिपेशन ह्या तत्वाचेर दिवपाची शक्यता आसा. म्हणून ते खंय तरी तांकां चाप बसपा खातीरूच